मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 13. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. मिठीस जर आळली जाले तर कित्यान ताका कडसाण दिवची. भायर उडोवंक आनी पांय तळा मोस्तूक शिवाय हेर कितें उपकार ना. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1. ऊठ परजळी जा, तुजो उजवाड आयला, सरीसपरीची महिमा तुजेर परजळता. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 16. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिव. आयजाया चॅप्टर 53 4 and 5. खरेच आमचे कस ताणे बोगले, आपच्या चुकीचो बार ताणे घेतलो, केस्त बघून आसलो देवान मार दिवन सतयलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो, आमच्या पथकाक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. फिलिपिन्स चॅप्टर 2 वर्स 3. स्वार्थाक पडोवन वा पोकळ दौलते खातीर कसलेच तुम्ही करिनाकात. बगार कलत्या मोनाचे जावन हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हूण तुमी लेखा. फिलिपिन्स चॅप्टर 2 वर्स 4. तुमचो सुस्वंत आदाय पळयनाकात. बगार हेरांचेय बरेपण तुमी सोदा. फिलिपिन्स चॅप्टर 2 वर्स 5. तुमचे मौन जेजू क्रिस्ताचे मौन जावं. देखून सदां तुम्ही पहिले देवाचे रास आनी ताची कुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. Psalm chapter 119 verse 68. तू बरो आनी बरें तें तू करताय, तुझे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 8. सका आनी पळया सरस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सृष्टी येतेल्या जेजूक पळोवन सुवावन म्हळे, पळया देवाची शेळी, संसाराची पाप करता ती. John chapter 1 verse 49. नतानेल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, तू देवाचो पूत. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरस्पर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 25 verse 8. सरस्पर बरो आनी नितीवोन, पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. Psalm chapter 31 verse 19. केदे वर्तेन तुझे बरेपण सरस्परा, तुका भियेतल्यांक ते राखोन दवरताय, तुका शरण येतल्यांक ते फावो करताय सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17. सरस्पोर तुजो देव तुझे मोदे आसा, जय दितलो झुजारी तो. जॉन चॅप्टर 2 वर्स 1 to 12. काना शहरांतले लग्न. 2 दिसा उपरांत गलिलेच्या काना नगरी एक लग्न असले. थंय जेजूची आवय असली. जेजूक आनी ताच्या शिसांक लग्नाचे आपोणे असले. थंय वायन उणो पडलो तेद्वा जेजूच्या आवयन ताका सांगले, ताचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळे, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकराक सांगले, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवाच्या सुद्दाचाराच्या दस्तुरे प्रमाणे एकेकांक 2-3 कोळशे सोमचे तसले पात्राचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकराक सांगले, त्या मांडांनी उदक भरा, आनी तांणी ते कांट पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबारासरशी व्हरा. तांणी व्हरून दिले. जेवणाच्या कारबारांनी वायन जाल्ले उदक साकून पळयले. तो कोणसो आयलो म्हूण तांकां कळीत नासलें. उदक उसपून वेल्ल्या साकराक मात्र ते कळीत असले देखून ताणें होरेताक आपोवन तांचे लागीं म्हळें, कोणी जाल्यार उंची वायन पयलो वांता आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितर दवरलाय. हे आपले पयले असर हे जेजून गलिलेयाच्या काना शहरांत केले आनी आपली महिमा दाखयली,
आणि ताचे शीस ताका सतमान दोग लागले. त्या उपरांत आपल्या आवयक भावाक आणि शिसाक सांगाता घेवन जेजू कफरनागाक गेलो. थंय ती थोडे दीस रावली. Psalm chapter 105 verse 7. तोसू सोरेसोर आमचो देव सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तूं सरेस्परा मुजी डाल, तूं म्हजो वैभव, तूं म्हजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदींच लजींक पडोवंक दिवं नाका. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतलो काळोखांत उरचो ना. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांवसू तो जिविताचो उंडो. म्हजे सर्ती येता तो केदींच पुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवाड सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बोरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण ते सगळे जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवसू तो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवन वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुमी कंतकटची सोडा, तुमी भियोवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरय विश्वास दवरा.